आमची जोण एकल्याच्यो गरजो देवा मुखार आमी हाडुया. त्याच भाग्योन फ्रांसीस शावेराची मजतीन आमच्या घोराब्यांचेर, आमच्या भुरग्यां बाळांचेर, आमच्या तरणाट्यांचेर, आमची जायतीं पयस आसात भायल्या गांवांनी घडये काम करतात तांचेरूय आशिर्वाद मागुया. करीत भाशेन पिडींत बोडलिकेंत आसात तांचेय पासत आमी मागुया. मोगाच्या भयणी बाबानू, आमी तर हांगासर आजारांनी एकठांय जाल्या जाल्यार बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक. कित्याक बाग्योन फ्रांसीस शावियेर हांगासर जावन आसा एकचाराची खुणा. कित्याक तो देवाच्या एकचारान जियेलो आनी एकचाराची खुणा कशी, मिला कशी ताका आमी आज लिगून आमचे मदें आमी म्हणटा बाग्योन फ्रांसीस शावेराची कूड आमचे मदें आजून आसा. कित्याक देवाच्या एकचारान तो जियेलो आनी एकचाराची खुणा कशी देवान ताका आमचे मदें दवरला. होच बाग्योन फ्रांसीस शावियेर आमचो एकवट घडटा. देखून आमी गोंयचीच न्हय, गोंया भायली लेगून हांगासर एकठांय जाल्या, क्रिस्तांवूच न्हय हेर धर्माची लेगून हांगासर येतात. कित्याक बाग्योंत फ्रांसीस शावियेर आमचो एकवट घडटा. जाल्यार बाग्योंत फ्रांसीस शावियेराचे मजतीन आमी देवाताय आमचो एकवट जोडूंक जाय. जे भाशेन बाग्योंत फ्रांसीस शावियेरान एकवटान जियेलो, एकचारान जियेलो, देवाताय एकचारान जियेलो, जाल्यार आमी ताच्या पावलांनी चलून जेजू सरशी पावूंक जाय.